आयज हांगा गांवडोंगरी गांवाक आमी हो मेगा डेंटल कॅम्प घडोवन हाडला आनी ह्या सुवातेर आमचे मदीं उपस्थित आमचे गांवडोंगरी पंचायतीचे सरपंच दिलन देसाय तशेंच आमचे पैंगीण ह्या भागाचे झेडपी बाय शोभना वेळीप आनी आमचे काणकोणचे पाटणेवाड्याचे कावन्सिलर आमचे मित्र तशेंच आमचे लायन मेंबर शुभम कुमार पंत आमचे मदीं उपस्थित आमचे लायन्साचे झोन चेअरमॅन उल्हास फळदेसाय आनी हो कार्यक्रम सगळे घडोवन हाडपी पयले जे उत्तेजन दिवपी ज्याने आमकां हो कॅम्प घेवपाक फुडाकार मुख्य घेतले डॉक्टर अत्रेय पै खोत जे आमचे गांवचे सुपुत्र आसा काणकोणचे सादोळशा गांवचे तुमकां सगळ्यांक ह्या वेळार येवकारता तशेंच हांगा उपस्थित आमची डेंटल कॉलेजीची फूल टीम जी युवा टीम आसा आनीक डेफिनेटली आयज आमकां बऱ्यापैकी हाजो फायदो जावपाचो आसा लोकांची उपस्थिती सद्याक कमी आसा पूण हांगाचे लोक जे आसा ते दीस सुरवात जाली तशें आपआपल्या कामाक वता आनी ह्या दिसा लग्नाचो काही सिजन आसा म्हणून लोक तुमी निराश जावचे न्ही लोक येतले थोडे लोक वेळान येतले आनी आमचो कॅम्प सक्सेसफूल जातलो अशी हांव आशा बाळगिता तशेंच आमचे उपस्थित आतां हांगा आमचे कांय पेशंट्स गांवचे लोक आयिल्ले आसा माजी सरपंच आसतले हातून तुमकां सगळ्यांक येवकारता तशें आमचे पंच मेंबर देवेंद्र गांवकर हांगा आसा तुमकांय येवकारता आनी आमचे लायन्स क्लबाचे सिनियर मेंबर गोपीनाथ सर मोहन लमाणी एमपी मोहन लमाणी संजय बाब वेलेरियन वेगर्स तुमकां सगळ्यांक येवकारता हो कॅम्प घडोवन हाडपाचो फाटलें कारण म्हळ्यार जशें गोंय सरकारान आपलें एक धोरण दवरलें आसा जी सेवा जी आसा जी फॅसिलिटीज आसा ती सगळ्या गांवांनी लोकां मेरेन पावचे हो तेंचो ध्येय आसा कित्याक आजकाल लोकांक हांगच्यान आमचे काणकोण जे हेल्थ सेंटर आसा थंय सगळी फॅसिलिटीज जितके जाय तितके ना आज पणजेच्यान बांबोळीच्यान हांगा येवन सेवा दिवपाक जेन्ना आमची टीम जी आयिल्ली आसा ताचो चडांत चड लोकांक लाभ जावचो ही फक्त सेवा एकच फावट न्ही जशें आमी डॉक्टर म्हणलें आसा हो गांवडोंगरी गांव जो आसा तो आमच्या डेंटल कॉलेजीन आनी गोंय सरकाराच्या वतीन तेंच्यानी दत्तक घेतलो आसा सो हांगा ही सेवा परत आमी ह्या फुडेंय दितले तशेंच काणकोणभर ह्या सेवेचो लाभ लोकांक घेवपाक मेळटलो आनी लायन्स क्लब ऑफ काणकोण आनी आमचे गोवा डेंटल कॉलेज आमी हे जोड पावलान घडोवन हाडटले आयज ह्या कॅम्पाक आमकां जी जेन्ना घडोवन हाडटना आमचो मोठो हातभार लागला डॉक्टर अत्रेय तशेंच आमचे गांवडोंगरी पंचायतीचे सरपंच हांच्यांनी आमकां बऱ्यापैकी मदत केल्ली आसा तेंच्या सगळ्यांच्या बळाचेर हो कॅम्प आयज आयोजीत जाल्लो आसा तेन्ना चड वेळ घेनासतना सगळ्यांत परत एक फावट येवकारता आनी आमची जी नवी टीम जी आसा यूथ डॉक्टर्स जे आसा तुमकांय देव बरें आयज गांवडोंगरी पंचायतीच्या सहकार्यान आनी काणकोण लायन्स क्लब आनी डेंटल मेडिकल कॉलेज हेंची सगळी आयज गांवडोंगरीचे एक लायन्स क्लबान फंक्शन आमकां दवरलें लायन्स क्लबाचो जो अध्यक्ष पंकज हो सदांच म्हाका सांगतालो की आपूण तुमी जे कॅम्प दवरलेला तेजे बद्दल गोपनाथ सांगतालो की आपूण कॅम्प दवरलेला तूं ऑर्गनायझर मेन म्हणल्यार कितें कारण हो आमचो सिजन गांवडोंगरी भागाचो त्या सिजना लागून लोक कशें कमी तरी लोक येतले कांय प्रॉब्लेम ना तेजे पयलीं हांव आनी एक सांगलो आमी आयज वॉलाचें आमी केन्ना इन्वेस्टिगेशन केलां म्हणजे बट आयज लायन्स क्लबाक आनी डॉक्टरांच्या सहकार्यान आजूच लायन्स क्लबाक जिल्ला धरून मेडिकल डॉक्टर धरून हांव आज हो ओपन केलो म्हणजे जाहीर केलो लोकांक खबर आशिल्ली आनी आमी जो पयलीं वॉलाक बसून जायनाशिल्लें म्हूण हो ओपन करून आतां कोणाक जर जाय पडलें जाल्यार घेवचो तेजी फाटल्यान धरिल्लें वतलें हांव काणकोण लायन्स क्लबाचे अभिनंदन करता त्या खातीर की ह्या दुर्गम भागात तांकां दिसलें की गांवडोंगरी भागाच्या लोकांचेर जे दांताचे जावं आनी कसले प्रॉब्लेम आसा ते सॉल्व करपा खातीर तेमी खूब परिश्रम घेतले आनी खूब फाट बंदरी रावताले की करया आयज तेमी म्हाका जो सपोर्ट दिला तो असो तुमी दीत रावात आनी हांव डॉक्टरा कडेन मागता की तुमी जर असल्या भागांनी तुमी हें दाखयता डॉक्टर दांताच्या बाबतींत जावं कितें हें आसा प्रॉब्लेम ते तुमी सॉल्व करता हे बद्दल तुमच्या डॉक्टरांच्या पयलीं अभिनंदन करता कित्याक ह्या भागांत डॉक्टर अशें येवपाक आमी पळयता
जनरेशन डॉक्टर जे जाला तेमी येवन हांगा जें सरकार करता त्या बद्दल हांव तांचें बी अभिनंदन करता. आनी दुसरें म्हणल्यार डॉक्टर रत्रे सदांच म्हाज्या एक्चुली तेगे फादरान हांव क्लासमेट पूण सदांच तो फोन करीत आसतालो की बाबा फंक्शन कर तुका कितें प्रॉब्लेम आसा तो सांग आपूण सॉल्व करता केन्ना कॅम्पा पळय. त्या शिवाय म्हाका काणकोण जे हें आसा कोर्टाची जज म्हाका सांगिल्लें की तुमी फंक्शन करता तेन्ना आमकां पळया म्हणून. पूण तें म्हाका तांकां सांगूंक पडलें तें कोर्ट ओपन करून गव्हर्मेंटी आपोवपाक गेला. हेजे फुडें जेन्ना जालो तेन्ना हांव पळयलो हांव परत एकदां तुमी सगळ्यांक म्हाका मेन म्हणल्यार काणकोणचो हांवें कोणाचें नांव घेयना पूण व्यासपीठार म्हणल्यार सन्माननीय व्यासपीठ हेंचें बी अभिनंदन करता. मेन शुभम कुमार पंत, पंकज नायक गांवकार, श्रद्धा, रवी, उल्हास आनी डॉक्टर रत्रे वयर डॉक्टर आनी आमी भोगता बाब सकाळ बोल्ला भोगता बाबा सकाळ सकाळ उरलाय वॉकिंग ट्रॅकाचेर डेली. आनी आज सगळे गांवकऱ्यांचे लोक काही टायमार थोडे लोक येतात आनी लोक येवच्या तुमकां हांव सगळ्यांक येवकार दिता आनी डॉक्टरांक बी येवकार दिता. तुमी बरे तरेन आमच्या ह्या लोकांचे तुमी सोबत जाले अशें म्हणून हांव देव करता. शुभ सकाळ सगळ्यांक. माचेर बशिल्ले मानेस आमचे विलेज पंचायत गांवडोंगरेचे सरपंच मागीर ZP गांवचे आनी बाकीचे हेर मानेस जशे की आसा की आमचे झोनल चेअरमॅन ऑफ लायन्स क्लब, मागीर आमचे प्रेसिडेंट लायन्स क्लब ऑफ काणकोण आनी कावन्सिलर. आतांच म्हाका कळ्ळें की शुभम गांवकर म्हजो क्लासमेट आशिल्लो आनी योगायोग आमी ह्या कॅम्पान जुळून आयले आनी हांव खूब चडांत चड हांचे आभार मानता लायन्स क्लब ऑफ काणकोण आनी गांवडोंगरी विलेज पंचायत, कारण आमच्या उतराक मान दिवन तांणी हो कॅम्प ऑर्गनायज करून हाडलो. आमचो एकूच हेतू आशिल्लो की आमी गांवांत पावपाक जाय आनी गांवाच्या लोकांक जी आमी सेवा मेळोवपाक शकतात ती आमच्या पर्यंत आमी प्रयत्न करतले. सगळ्यांक बांबोळी येवपाक शक्य जायना कामा खातीर किंवा पयस पडटा म्हणून. सो आमचो आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचो एकूच हेतू जावन आसा की आमी जी सर्विसीस आसा ते लोकांच्या दारा मेरेन पावोवपा जाय. ओके, सो आज आमी जे आमचे टीम आयल्या गोवा डेंटल कॉलेज आनी हॉस्पिटल 12-13 डॉक्टर्स आयल्या, टोटल सगळे 13 जाण आयल्या. सगळे जाण आमी आयल्यात ते तुमचे दातांचे तोंडाचे चॅकअप करतले. ओके, आनी कितेंय समज मेळ्ळें तंबाखूचें दुयेंस आसूं, ओरल कॅन्सर आसूं किंवा दात किडिल्लो आसूं, सगळे तरेचे आमी तपास करतले. आनी कोणाकूय गरजेची ट्रिटमेंट आसा ते आज आमचे बस आसा हांगा स्पेशल आमची फुल्ली एक्विप्ड बस आसा. त्याच बसीन सगळे 2 चेरां आसात, त्या चेरांचे सगळे तरेचे ट्रिटमेंट जाता. सो कोणाकूय गरजेचो ट्रिटमेंट जाय तो आमी आजच तांचो कंप्लीट करपाचो प्रयत्न करतले. आनी कोणाचो समज जायना जाल्यार आमी तांकां कार्ड दितले. सगळ्यांक आमी चॅकअप करून एक कार्ड दितले. ते कार्ड समज तुमी घेवन बांबोळी वचत ना काणकोण हेल्थ सेंटरान वचत जाल्यार तुमकां प्रायोरिटी मेळटली, म्हणजे तुमचें ट्रिटमेंट पयलीं जातलें, बेगींतल्या बेगीन जातलें. सो हांव मागतां की सगळ्यांनी हांगाचे लोक जमिल्ले आसात, सगळ्यांनी ही मॅसेज तुमी सगळ्या गांवांनी पावोवपाचें आनी चडांत चड लोक ह्या आमच्या कॅम्पाचो आस्पाव घेवपाचो आनी सगळ्यांनी हे बेनिफिट्स घेवपाचे इतलेंच हांव मागतां. थँक्यू. लायन क्लब काणकोणा हांच्यांनी घडोवन हाडलेल्या ह्या डेंटल कॅम्प माचेर उपस्थित आसा आमचे मेन पंचायत सरपंच दिनंदा, त्याच बरोबर ह्या डेंटल लायन क्लबाचे अध्यक्ष आसा पंकज नायक, त्याच बरोबर कावन्सिलर शुभमबाब, त्याच बरोबर उल्हासबाब आनी डॉक्टर आनी ते सगळ्या डॉक्टरांची टीम आनी सगळे हांगा जमिल्ले आमचे ग्रामस्थ. अशें कॅम्प घडोवन हाडून एक खूब खुशेची गजाल आनी हांव काणकोणाचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता की अशें ह्या विलेजांनी कोण अशें डॉक्टर येवपाक कितले दातांचे किंवा आनी कसले प्रॉब्लेम आसल्यार डॉक्टरागेर चड वचपाक सोदिना, तेंचे डिफिकल्टीज खूब आसता आनी ती पयस वाठारांनी उगी रावता. अशें जर तुमी कॅम्प घडोवन हाडले की लोकांक बरी फायदो जाता, बेनिफिट्स लोक अशें हांवें येवन घेवपाक शकता. आनी ते लोक आतां थोडे आसा पूण येतले ते मागीर तुमी
मिलन देसाई, आमची जॅक्टी मेंबर ह्याच गांवची वाठाराचे पयली कॉन्स्टिट्युएन्सी आमचे जॅक्टी मेंबर सुगनावी, आमचे जोनल प्रेसिडेंट सावथ गोवा उल्हास भाऊ, प्रेसिडेंट पंकज नाईक गांवकर, आमचे म्हाजो मित्र आयज खूब तेंपा परत एक माचयेर येयले उलोवंक जाली, खूब तेंप आमी ट्युशन मेळटा खूब तेंपान परत नवो जाले आनी बाकीचे डॉक्टर रामस, आमचो आदलो सरपंच अशोक भाऊ आनी आमचो देवेर आयज ह्या गांवांत जो घडोवन हाडला, हांव एक मेंबर जावन आसा सद्याक लायन्स क्लब, म्हाका उमेद भोगता की हांव एक मेंबर आहा जे आयज काणकोणाक जे लायन्स क्लबाचो वावर आहा तो सगळ्या गोंयांत आजून एक तांकां एक जागा आसा की काणकोणाक बरो वावर करता आनी जशें आमचे लास्ट इयरूच पंकज नायक गांवकारान प्रेसिडेंट म्हणून चार्ज केल्ले आनीक ताका एक बरो वावर चालू आसा म्हणल्यार एक म्हणटा एक यूथ केन्ना चार्ज दिता तेन्ना मातशे एक्स्ट्रा एफर्ट्स घेता करेज येता दुसऱ्याक उमेद येता काम करपाक। आयज ह्या गांवांत थोडेच लोक जाता जशें सरपंचान सांगलां की काजूचे सुद्दां लोक गांवांत भितर गेल्ले आसतात तुमकां हांव इतलेंच सांगता डॉक्टरांनी मातशें कॉपरेट करचें कित्याक एक एकादे वेळार 2 ते 2.5 जावंक शकता थोडे लोक गांवांत गेले लेट येतात मातशें ताका सहकार करात। आयज ह्या फंक्शनाक जशें तुमच्या हातांतल्यान सरपंचान आयज इनॉग्रेट केला तुका आनी सगळ्याक सरपंचाक अभिनंदन करता की आयज कोण व्हडले हेका इनॉग्रेट केला पूण तुमी आयज डेंटल हेका लागून तुमी बरे वापरता इनॉग्रेट डिक्लेअर केलें म्हणून ह्या पंचायतीक तुमकां असो सदांच आदार तुमगे वाव असो प्रकार चालू आसूं आनी हांव लायन्स क्लबा कडेन इतलें म्हणटा की आयज आमी ह्या गांवांत येता आमी खोतीगांवांत वचया सुस्तळ या आनी आगोंदाक जे रुरल एरियेन आहा खंयच आमी तेका ते लोक भायर सरपाक ना इवन आमी वचोंक जायना आमी तुगेलो दात तुवें पाड जाल्यार डॉक्टर ते लोक तुगेले भायर सरचे ना म्हणटकीर आमी ताका 2 स्टेपार दिया तुमचे आदार डॉक्टराचो आदार आसतले कित्याक हांव डॉक्टर म्हणटा काणकोण जो भाग आहा शेवटचो भाग चडशे हिंगा दुर्लक्ष जाता तुमचो आदार जावन सगळ्यांचो आदार जावन आमी बरी तरेन काम करतले लोकांक सर्वीस दिया जेणे लोकांचो आतां हितून हेल्थान खंय तरी आमी लोक फाटीं पडचो न्ही इतलें सांगून तुमकां हांवें आपले बद्दल पुराय पंचायत सगळ्यांक देव टीम आसा तशेंच एटेंडंट पॅरामेडिकल स्टाफ काम करत काळजांतल्यान आनीक गांवडोंगरी पंचायती वतीन तशेंच आमच्या लायन्स क्लब काणकोण वतीन चडांत चड देव बरें करूं अशीच सेवा आमकां दिवची अशें आम्हाला तशेंच आमचे मदीं गांवडोंगरी पंचायतीचे सरपंच बाब देसाई आसा देसाई मागता ताकाय चडांत चड देव बरें करूं त्या म्हाका भोव दिलो आनी ह्या लोकांक सुभाष पंचायतीन खूब कार्य केले तशेंच आमचे मदीं आसा जेड्सी बनावेळी ताकाय देव बरें करता तशेंच आमचे नगरसेवक शुभम कोबरकर ताकाय देव बरें करता तशेंच आमचे मदीं आसा आदी माजी पंच सरपंच ताकाय हांव देव बरें करता तशेंच आमचे मदीं आसा जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे स्टाफ आसा देव बरें करता तशेंच आमचे मदीं जे पंचायती स्टाफ आसा तांकांय देव बरें करता तशेंच आमचे लायन्स मेंबर सिनियर मेंबर सगळे आसा तांकांय हांव देव बरें करता आनी सगळ्यांक देव बरें करता आनी मग काय सगळ्यांक म्हजो नमस्कार जशें सरान सांगलें आमी सगळे डॉक्टर्स गोवा कॉलेज महाबळेच्यान येता आनी आयज आमी तुमच्या सगळे तोंडाचे दाताची तपासणी करतली तुमचे ट्रिटमेंट पॉसिबल आसा करपाक ते आयज आमी करतले पूण तेचे पयलीं हांव तुमकां सगळ्यांक आमचे दात आमचे तोंडाचे आरोग्य कशें बरें दवरप तेचे बद्दल थोडीशी म्हायती दिवपाची आसा ओके सो सगळ्यांत पयलीं म्हाजो एक प्रश्न आसा तुमकां सगळ्यांक तुमकां अशें दिसता आमचे दात इम्पॉर्टंट आसा आमकां लागून
हय काय ना हय सारकें. सो आमचे दांत आमचे जे दुसरे अंग आसा आमचे हात पाय तशेंच आमचे दांत सुद्दां आमकां भरपूर इम्पॉर्टंट आसा. ओके आनी ताका लागून आमी आमच्या दांताची सारकी कॅर घेवपाक जाय. सो ते कशें करप तेच्या बद्दल आतां आमी पळोवया. सो आमचें तोंड बरें आमचें तोंड आमच्या दांताचें आरोग्य बरें उरपाक जाय. ताका लागून 5 गोल्डन रुल्स आसा जे आमी सारके फॉलो करीत जाल्यार आमच्या दांताचें आनी तोंडाचें स्वास्थ्य बरें उरतलें. सो ते 5 रुल्स म्हटल्यार कितें? सगळ्यांत पयलीं ब्रश करप. ओके सो आमी सगळ्यांनी दिसान 2 फावटी तरी ब्रश करपाक जाय. 2 फावटी म्हटल्यार केन्ना केन्ना एकदां सकाळचें उठतकीर आनी एकदां रातचें न्हिदच्या पयलीं. रातचें जेन्ना आमी टूथब्रश करता तेन्ना मागीर आमी कितें खावपाक जाय. सो आमी कितें खावपाक जाय तें सगळें खावन मागीर रातचें ब्रश करून आमी न्हिदपाक वचपाक जाय. सो दॅट इज नॉट ब्रशींग. दिसान 2 फावटी ब्रश करपाक जाय. आतां कसलो ब्रश यूज करप दांत घासतना तुमचे बद्दल कोण सांगपाक शकता? कसलो ब्रश आमी आयडिया यूज करपाक जाय? तुमकां कितें नॉलेज आसा तेच्या बद्दल? ओके सो आमी सॉफ्ट प्रिफर्ड टूथब्रश यूज करपाक जाय. सो आमी खंयच्याय मार्केटान किंवा फार्मसीन गेली आनी तांकां सांगलें सॉफ्ट टूथब्रश दियात जाल्यार तुमकां ते सॉफ्ट टूथब्रश दितले. सो आमी सॉफ्ट प्रिफर्ड टूथब्रश घेवन आमचे दांत घासपाक जाय. कित्याक जर तुमी हार्ड प्रिफर्ड टूथब्रश यूज केलो जाल्यार आमचे माउथ जे आमी गम्स म्हणटा गम्सांचे आनी दांतांचेर तेचो वायट परिणाम पडटा. ताका लागून सॉफ्ट टूथब्रश यूज करपाक जाय आनी दिसान 2 फावटी ब्रश करपाक जाय. दॅट इज नॉट ब्रशींग. नेक्स्ट पॉयंट इज टूथपेस्ट. सो आमी खंयचो टूथपेस्ट यूज करपाक जाय दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो खंयच्या टूथपेस्टान फ्लुरायड म्हणून पदार्थ आसता तो टूथपेस्ट आमी यूज करपाक जाय. हें आमकां कशें कळटलें ह्या टूथपेस्टान फ्लुरायड आसा काय ना? सो ज्या टूथपेस्टान आमी फाटल्यान पळयत जाल्यार एक सेक्शन आसता इन्ग्रेडियंट सेक्शन आनी त्या सेक्शनान त्या टूथपेस्टान कितें कितें आसा तें सगळें बरयल्लें आसता. सो तुमी थंय पळयलें जाल्यार तुमकां सारकें कळटलें की त्या टूथपेस्टान फ्लुरायड आसा की ना. जर तुमकां वाचपाक कळना जाल्यार तुमच्या घरा कडेन कोण आसा तुमी तांकां वाचपाक लावपाक शकता आनी तोच टूथपेस्ट यूज करा ज्या टूथपेस्टान फ्लुरायड आसा. कित्याक की जे फ्लुरायड पदार्थ आसता ते आमच्या दांताक स्ट्रॉंग करता आनी जर समज आमी ते यूज केले जाल्यार कॅविटी जावपाचे चान्सीस भरपूर कमी जाता. म्हणून आमी टूथपेस्ट तोच यूज करपाक जाय ज्या टूथपेस्टान फ्लुरायड आसता. ओके आनी ब्रशींग दिसान 2 फावटी केलें टूथपेस्ट सारको यूज केलो पूण टेक्नीक ऑल्सो इज इम्पॉर्टंट. कित्याक खुबशे पेशंट्स आमच्या हॉस्पिटलान येता आनी म्हणटा आमी दिसान 2 फावटी ब्रश करता पूण तरी आमच्या दांतान किडे लागले. ते कित्याक लागले? कित्याक की ब्रशींग करपाची एक पर्टिक्युलर टेक्नीक आसता. अशें कशें ब्रश करून जाय. सो ती टेक्नीक आतां तुमकां दाखयता कशें सारकें ब्रश करप. मॉडेल आसा आमच्या तोंडाचें हे आमचे दांत आसा आनी हे पिंक कलर आमचे गम्स आसा जेंकां आमी माव म्हणटा. सो आमी कितें करपाक जाय फाटल्या दांतांसून सुरू करपाक जाय. कित्याक की केन्ना केन्ना आमी फुडल्या दांत ब्रश करपाक सुरू करता आनी फाटले आमी विसरता. सो तशें जावपाक जायना म्हणून आमी फाटल्या दांतांसून सुरू करपाक जाय. सो आमी ब्रश अशें फाटल्या दांतांसून सुरू करून एटलिस्ट 3 दांत वांकड्या घेतली. ब्रशाक अशें एका एंगलाचेर दवरली. अशें फाटले 3 दांत घेतले स्मूथली तांकां फुडें फाटल्यान करून जी कितें घाण जमा जातली ती आमी तोंडात सकयल उडोवपाक जाय. हो आसा ब्रशींग मोशन. आमी कितें करता आमी ब्रश अशें घालता जेका लागून आमच्या मावाक आनी आमच्या दांतांक त्रास जाता पूण तशें आयडियली ब्रश करप नासता. फाटले 3 दांत घेवप हळू फुडें फाटल्यान करप आनी सकयल हाडप. अशें जर समज आमी केलें ह्याच प्रमाणे आमी फुडलो भाग दांतांचो सारको क्लीन करपाक जाय वयर आनी सकयल. पूण आतां आमी फुडलेच भाग क्लीन केले म्हणून जायना. आमच्या दांतांचे भितरले भाग सुद्दां आसता जेंकां सुद्दां क्लीन करप इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. नाजाल्यार फक्त हेच क्लीन केले भितरले क्लीन करूना जाल्यार भितरल्यान आमकां कॅविटी जावपाचे चान्सीस आसा. सो भितरल्यान सुद्दां क्लीन करप. पूण तें आमी कशें करतले? आतां ब्रश अशें धरप. ओके हे आमच्या दांतांचे भितरले भाग आसा तो ब्रश आमी अशें धरून सेम मोशन फुडें फाटल्यान करून सकयल हाडत जाल्यार हो एरिया सुद्दां सारको क्लीन जाता. त्याच प्रमाणे सकयल्या दांतान भितरलो भाग जो आमच्या जिबली कडेन आसता ताका सुद्दां आमी सारकें क्लीन करपाक जाय. मोशन सेम उरतलें. अशें 3 दांत घेवप फाटल्यानसून फुडें फाटल्यान करप आनी ताका मागीर वयर करप. ओके आतां फुडले आनी भितरले भाग सारके क्लीन जाले काय हो भाग उरलो ज्या भागांचेर आमी चावता तो भाग सुद्दां सारकें क्लीन करपाक जाय नाजाल्यार हांगा कॅविटी जाता. सो ते आमी कशें करतले? ब्रशाक अशें धरप आनी ह्यो भाग जेंचेर आमी चावता तांकां क्लीन करप. सो रूल आसा की फुडें फाटल्यान फुडल्यान भितरल्यान ज्या सर्फेसांचेर चावता सगळ्या सर्फेसांचेर
मार्केटात सेपरेट टंग क्लिनर सुद्धा अवेलेबल आसता. सो ते सुद्धा घेवन आमी आमची जीब क्लीन करपाक शकता. पूण डेली जिबली क्लीन करप इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. नाजाल्यार आमकां इन्फेक्शन जावपाचे चान्सीस वाडटा आनी तोंडासून घाण वास सुद्धा येवपाक शकता. सो ते जावपाक जायना. पूण दिसान 2 फावटी ब्रश करून जातकीच जिबली सुद्धा क्लीन करपाक जाय. सो दीस वॉज द फर्स्ट गोल्डन रूल. दिसान 2 फावटी ब्रश करपाक जाय. टूथब्रश सॉफ्ट ब्रिसल्ड आसपाक जाय. टूथपेस्टात फ्लोरायड हो पदार्थ आसपाक जाय आनी जिबली सुद्धा क्लीन करपाक जाय. सेकेंड गोल्डन रूल आसा म्हणजे फ्लॉसींग. डेंटल फ्लॉस म्हणून एक सूत कशें येता जेका आमी डेंटल फ्लॉस म्हणटा. सो ते सूत आमी आमच्या हातान अशें धरून प्रत्येक दातांच्या मदीं जो गॅप आसता त्या दातान घातले जाल्यार त्या दातां मदीं जें कितें शिरकोन उरता जें आमचे ब्रश क्लीन करपाक शकना असले एरिया आमचे डेंटल फ्लॉस क्लीन करता. सो आमी डेंटल फ्लॉस सुद्धा करपाक जाय डेली. एटलिस्ट एकदां करपाकूच जाय. प्रेफरेबली रातचे न्हिदच्या पयलीं केल्यार बरें. आनी हे डेंटल फ्लॉस खंयच्याय फार्मसींत अवेलेबल आसा. तुमी फार्मसींत डेंटल फ्लॉस दी म्हटल्यार ते तुमकां ते दितले. पूण हेका लागून तुमी घरा कडल्यान खंयचेय सूट घेवन ते सगळें करपाक वचपाक जायना. नाजाल्यार तुमकां इन्फेक्शन जावपाचे चान्सीस आसा. सो डेंटल फ्लॉसूच घेवपाक जाय फार्मसींतल्यान आनी सारकें दांत क्लीन करपाक जाय. सो हो आशिल्लो आमचो सेकेंड रूल, फ्लॉस करपाक जाय. आतां थर्ड रूल आसा आहार. आमी कितें आहार घेता ते आमच्या दांताक आनी आमच्या तोंडाक तेचो डायरेक्ट प्रभाव पडटा. म्हणून आमी बरे आहार घेवपाक जाय. सो हे कसले आहार आसा जे आमकां लागून बरे आसा म्हटल्यार फळ, भाजी, दूध हे सगळे आमच्या बॉडीक लागून आनी आमच्या दांतांक लागून सुद्धा बरे आसा. सो आमी असले आहार घेवपाक जाय. आनी हे आहार आनी दुसरे एक टायपाचे आहार आसा जेका आमी जंक फूड सुद्धा म्हणटा. म्हटल्यार सॉफ्ट ड्रिंक्स, बर्गर, पिझ्झा, चॉकलेट्स हे सगळे आमच्या बॉडीक लागून आनी आमच्या दांतांक लागून सुद्धा बरे न्हय. सो हे सुद्धा आमी घेवपाक जायना. आनी जे बरे आहार आसा तेच आमी घेवपाक जाय. हो आशिल्लो आमचो थर्ड रूल. फोर्थ रूल म्हटल्यार रेग्युलर डेंटल चेकअप. आतां आमच्या घरान गाडी बी आसा तेका आमी रेग्युलरली सर्विसींग करपाक दिता सारकें न्हू. तशें आमच्या तोंडाक सुद्धा रेग्युलर सर्विसिंगाची गरज आसा. सो तेका लागून तुमी रेग्युलरली दर 6 म्हयन्यांनी दातांच्या दोतोरा कडेन तपासणी करून घेवपाक जाय. जर 6 म्हयने पयलीं तुमकां कितें त्रास जाता जाल्यार तुमी तेन्ना सुद्धा इमिजिएटली डॉक्टरा कडेन पळोवपाक शकता. पूण दर 6 म्हयन्यांनी एटलिस्ट एकदां दोतोरा कडेन वचून तुमच्या दातांचें चॅकअप करून घे. ओके. आनी कितें प्रॉब्लम जाले म्हणून कितें घरगुती उपचार करपाचे ना. कोणी शेजाऱ्यान कितें सांगलें, कितें गुगल केलें किंवा आजीन कितें सांगलें म्हणून तुमी कितें घरगुती उपचार करपाची गरज ना. डॉक्टर्स आसा तुमची सेवा करपाक. कितेंय प्रॉब्लम आसता जाल्यार इमिजिएटली तुमी डॉक्टरा कडेन या आनी कितें आसा तें ट्रिटमेंट तुमकां दितले. ओके. आनी पांचवो सगळ्यात इम्पॉर्टंट रूल म्हणजे तंबाखू, गुटखा, पान, सुपारी किंवा सोरो हेका सगळ्याक हे सगळें घेवप न्हू. कित्याक हें आमच्या हेल्था खातीर बरें ना. हे जे तंबाखू, गुटखा बी आसात तितून जे कॅमिकल्स आसता ते कॅमिकलाक लागून आमकां कॅन्सर जावपाक शकता. आनी तोंडाचे, छातयेचे, गळ्याचे सगळे कडेन आमकां कॅन्सर जावपाक शकता. आनी एकदां हें कॅन्सर जालें जाल्यार आमची लायफ सारकीच म्हटल्यार अप एंड डावन जाता. सो हे सगळे जे गोश्ट आसा तेजे कडेन आमकां सतत पयस दवरपाक जाय आनी आमी आमच्या भुरग्यांची लायफ फ्युचर एका बऱ्या दिशेन व्हरपाक जाय. म्हणून आमी तंबाखू, गुटखा, पान, सुपारी, अल्कोहॉल हेका सगळ्याक वी हॅव टू से नो टू इट. ओके. सो हे आशिल्ले आमचे 5 गोल्डन रूल्स. डेली ब्रश करप दिसान 2 फावटी. फ्लॉसींग करपाक जाय. आहार आमी बरो घेवपाक जाय जो आमच्या दातांक लागून बरो आसा आनी आमच्या बॉडीक लागून बरो आसा. रेग्युलर डेंटल चॅकअपाक वचपाक जाय आनी तंबाखू, सुपारी, पान बी अशें कितें घेवपाक जाय. सो हे 5 रूल्स तुमी सारके फॉलो केले जाल्यार तुमचे दाताचे, तोंडाचे आरोग्य आनी तुमचें ओवरऑल आरोग्य सुद्धा बरें उरता. थँक्यू. नमस्कार. आज मैं डॉक्टर कुणाल गोवा डेंटल कॉलेज से आए हैं सब लोग बोले. मैं आज इधर तंबाकू और ओरल कैंसर के बारे में बोलने वाला हूँ. ओके. तंबाकू जानलेवा है, ये पता है सबको. तंबाकू हानिकारक है, जानलेवा है ना. हर तंबाकू के पैकेट पे, सिगरेट के पैकेट पे लिख के आता है तंबाकू जानलेवा है, हानिकारक है, नहीं खाना चाहिए. टोबैको इज इंजुरियस टू हेल्थ. यस. क्यों है? हमारे देश में आज तकरीबन 10 लाख से भी ज़्यादा लोग तंबाकू के वजह से मौत हो रही है. तंबाकू की वजह से
खाली जो तंबाकू सेवन कर रहे हैं उनके लिए ही नहीं, तंबाकू या सिगरेट बीड़ी जो भी ले रहे हैं उनके लिए ही नहीं, उनके बाजू वाले लोगों के लिए भी ये इफेक्ट करता है। ठीक है, जो भी तंबाकू सिगरेट पीने से कैंसर होता है, खून का हो, गले का, फेफड़े का कैंसर होता है। ये कैंसर ना माउथ कैंसर पहले स्टेज में डिटेक्ट नहीं होता। ठीक है, जब भी वो डिटेक्ट होता है ना, वो लास्ट स्टेजेस में ही डिटेक्ट होता है, तो तब ट्रीटमेंट कुछ कर नहीं सकता। ठीक है, तब क्या कर सकते हैं, उसको निकालना पड़ता है। जिधर भी कैंसर हो रहा है उस पार्ट को निकालना ही पड़ेगा, नहीं तो और बॉडी को जाके और दूसरे बॉडी पार्ट्स को भी खराब करेगा। नहीं, ठीक है, तो अभी इधर कितने लोग तंबाकू खाते हैं इधर कि ये जो भी ये तंबाकू के वजह से, बीड़ी के वजह से, सिगरेट के वजह से जो भी मौत हो रहे हैं, इसको हम रोक सकते हैं। ये एक रोकने लायक, तो ये हमारे पास ही है कि कैसा रोके इसे, कैसा रोके कि अभी से तंबाकू ना खाए। ओके, तंबाकू या बीड़ी हमारे पास ही ना रखे, घर वालों के साथ बोले कि हम अभी से तंबाकू छोड़ दें। ठीक है, तो अभी स्टार्टिंग स्टेज में ही हम ये तंबाकू, बीड़ी, सिगरेट को छोड़ दिए तो